नमस्कार. आम्ही असा सरकारी प्राथमिक विद्यालय कष्टी काले सांगे गोवा दर खेपे जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना हांगसरली भुरगीं जी आसता माणकुली भुरगीं खंय तरी मातशी खूश आसता. माणकुली भुरगीं टिचर इलेक्शना तयारी लागून पेंडल घातला. सद्या तेणी हांगसर 19 डिसेंबर सेलिब्रेट करून सद्या भुरगीं गेले कडेन आसा. पूण इलेक्शना लागून हांगसर पेंडल घातले कडेन आसा आनी दर खेपे जेन्ना इलेक्शन जाता हांगसर एक भुरग्यां मदीं एक वेगळीच उमेद आसता. भुरग्यां टिचरां मदीं ह्या ती शाळा आनी तुमी म्हणटली की उमेद कसली काय म्हणून. उमेद हीच की दर इलेक्शनाक हे शाळेक लायटीचें कनेक्शन मेळटा आनी इलेक्शन जालें की दुसरे दीस नाल्यार तिसरे दिसा लायटी कनेक्शन डिस्कनेक्ट जाता. हें आतां कित्याक जाता, कशें जाता हें आतां सरकारी अधिकारी जे आसा, मुख्यमंत्री जे आसा, उरलेले मिनिस्टर जे आसा हांकां खबर आसतलें. ही आतां शाळे मुखारली जमीन सगली आनी खंय तरी हांव सुद्दां हे शाळेंत शिकलोलो. तेन्ना आमी हे शाळेंत शिकताले तेन्ना पळय ही जी आसली ही आमची स्टेज हांगसर. ह्या स्टेजीर 12 मार्च हो भाऊसाहेब बांदोडकराचो दीस जो आसा हो हांगसर मोठी दबाज्यान हांगसर 12 मार्च स्टेजीर हांगसर सेलिब्रेट करताले. आनी म्हाका सांग सगळी काली पंचायत क्षेत्रांत सगळी शाळा जी आसा स्कूल हेंचे हांगसर परफॉर्मन्स आसताले ही स्टेज. आनी ही शाळा आनी हो ग्रावंड आनी हे ग्रावंडाचेर आमी खेळटाले ल्हानाचे व्हड. हे ग्रावंडाचेर जाले म्हाजे भशेन कितलेशे भुरगे हे ग्रावंडाचेर खेळून व्हडले जाल्ले कडेन आसा. सुदैवान आमचें दुर्दैव म्हणपाचें आयज शाळेचें कंपावंड वॉल जें आसा हें कंपावंड वॉल धरून फकत 300 स्क्वेअर मिटर जागा जी आसा ही शाळे नांवार आसा. उरले ही सगळी भायर पडले कडेन आसा. हांगसर ही सगळी उरले प्रायवेट ओनराच्या नांवार लागले कडेन आसा. आनी हो तो लायटी खांबो हो तो हे लायटी खांब्या वयल्यान हांगसर शाळेक कनेक्शन दिता. आतां फाल्यां झडपी इलेक्शन आसा आनी ताका लागून हे कनेक्शन दिले कडेन आसा. हो पळया हो लायटी खांबो पळय हे खांब्या वयल्यान तें कनेक्शन दिले कडेन आसा. ही वयर वायर येयले कडेन आसा पळय ही म्हाजे वयर तुमची स्वता. आनी वायर काय खंयचल्यान हांगसर मदीं खांब खंय ना. मदीं डायरेक्ट खांबो शाळेच्या कंपावंडा भितर आसा. आतां एक म्हाका कळना वायर वयल्यान गेल्या. वायर हांगसर कांयच ना. दुसरो खांबो जो आसा हे शाळे कंपावंडा भितर आसा. पळय हो शाळे कंपावंडाच्या भितर दुसरो खांबो आसा. इतले खांबो आसून सुद्दां हे लायट जी आसा ही डिस्कनेक्ट कित्याक करता हे कांयच खबर ना. ही दर खेपे लायट ही डिस्कनेक्ट करता. ही आतां मुखार शाळें गेले कडेन आसा आनी शाळेंत ही लायट पेटले कडेन आसा. आशा करया की हे खेपे तरी ही लायट जी आसा ही अशीच उरता म्हणून. कित्याक आमकां खबर आसा की 5 मिनटां लायट ना जाल्यार आमच्यान रावपा जायना. जाल्यार ही माणकुली भुरगीं जी आसा ही लायटी शिवाय हांगसर कशी रावतली. हो खंय तरी CM जो आसा CMान विचार करपाची गरज आसा. पावर मिनिस्टर जो आसा हेणें विचार करपाची गरज आसा की लायटी शिवाय ही भुरगीं हांगसर कशी जगतली काय म्हणून. ही आमची शाळा, म्हाजी शाळा. हे पळया सरकारी मुळावी शाळा अशें तुमकां हें परते दिस पडटलें. सरकारी प्राथमीक विद्यालय गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल कष्टी काले गोवा. स्थापना 1963 1963 1963 ही शाळा बांदलेली. दुर्दैव आमचें की आमी म्हणटा आमी प्रोग्रेस केला, वाटचाल केल्या, मुखार मुखार वचत आसा. पूण इतलेंच दुर्दैव की हे शाळेक लायटीचें कनेक्शन ना. टाकी आसा पूण टाकयांत उदक ना. कित्याक हांगसर उदकाचें कनेक्शन ना. संडास आसा गव्हर्मेंटान बांदलेले. संडासा जर भुरगीं वयतलीं जाल्यार
हांगसर तांकां उदकाची सोय ना. कितें म्हणपाचें, झोपाळ घातले कडचा इतलो जागो हो शाळेचो फकत. हो एक टायमार हो जागो शाळेचो आसलेलो, पूण आयज तो शाळे कडेन ना. गव्हर्मेंटान कितें केलां गव्हर्मेंटाक खबर. आतां हे शाळेक सगळी सोय आसा, बरी आसा, पूण हांगसर लायटीचें कनेक्शन ना. आयज फाल्यां हांगसर पोलिंग बूथ हो, आनी फाल्यां हांगसर इलेक्शन जातलें, आनी त्या खातीर लायटी कनेक्शन खंय तरी दिलां सद्या. CMा इतलें रिक्वेस्ट करता की हे शाळेक लायटीचें कनेक्शन जें दितलें हे खेपे तशेंच परमनंट दवरचें. इतलें तुमकां रिक्वेस्ट. कित्याक काय म्हळ्यार वायर जी आसा ही खंयच जमनी वयल्यान येवना. वयल्यान येयल्या तो फर्स्ट पोल जो आसा तो डायरेक्ट रस्त्यार आसा. सेकंड पोल पळय हांगसर कंपाउंडा भितर आसा हो सेकंड पोल. वयल्यान वायर येयल्या, ते डिस्कनेक्ट कित्याक करता गव्हर्मेंट आमकां कळना. हेंकां ह्या भुरग्यांचें पडोन वचोन काय म्हणून. एक टायमार हांगसर 100 भुरगीं आसतालीं. पयलीं हांगसर पयलीं ते 7वी म्हळ्यार शिकयताले, 7th पर्यंत. नंतर खंय तरी स्ट्रेंथ जी कमी कमी जायत गेले. आयज हे शाळेंक लायटीची सोय ना, उदकाची सोय ना. भुरग्यांक हांगसर शिकपाक त्रास जाता. पेरंट्स आपल्या भुरग्यांक हांगसर घालपाक सोदना. कित्याक म्हणून घालतले? भुरगीं म्हणटा आमकां हांगसर रावपाक जायना. जर पेरंट्सान जर कोणें आवाज केलो, कितें म्हणलें, सरकारान जर आव्हान केलें जाल्यार खंय तरी तेंचेर दबाव येता पेरंट्साचेर. तांकां टार्गेट केलें वयता. त्या खातीर हांगसर कोणूच मुखार सरना. सो आशा करया की आमचो सरकार जो आसा हो खंय तरी जागो जातलो. ही सरकारी प्राथमीक शाळा, गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल शाळा जी आसा कश्टी काले, 1963 स्थापन जाल्लें. हे शाळेक लायट जी आसा ही खंय तरी कंटिन्यू उरतली आनी भुरग्यांक कितें तरी बरें मेळटलें म्हणून. पळया कितें जाता तें. खंय तरी बरी जावपा जाय. आमकां दिसता आमची शाळा, आमची फाटल्यान हांगसर भुरगीं शिकपा जाय, पूण आयज हे शाळेची स्ट्रेंथ जी आसा ही 100ची आहली ती खंय तरी 4चे पावले कडेन आसा. सद्या 4च जाण भुरगीं शिकता. कित्याक काय म्हणल्यार ही हलगर्जीपणां, नेग्लिजन्स गव्हर्मेंटालें, लोकांची न्हू. गव्हर्मेंट हे शाळेक लायट दिना. लायट कित्याक दिना गव्हर्मेंटाक खबर. पूण ही शाळेक लायट ही मेळपा जाय आनी भुरग्यांक योग्य रितीन शिकपा मेळपा जाय. जेन्ना भुरग्यांक शिकपा मेळना, अशी त्रास पडटा, तेन्ना भुरगीं कशीं शिकतले. पळया कितें तरी बरें जातलें हेची आमी आशा करया. हे खेपे सरकार हितून लक्ष घालून लायट जी आसा ही परमनंट दितलो अशी हांव आशा करतां.